ह्या देवाची सासाय शक्ती जी पळय आसा ताची प्रचिती घेवपाक हांगा खूब भक्त येतात। आज षष्टीच्या दिसाक हांगा श्री मल्लिकार्जुनाच्या प्रांगणांत आमची शिगम्याची जात्रा जाता। शिशारांनी हो उत्सव ही परंपरा आदल्या काळा सावन गांवडोंगरी काणकोण हांगा मल्लिकार्जुन देवळान मनयतात। ही प्रथा दर 3 वर्सां फाल्गुन म्हयन्यान पौर्णिमे उपरांत चौथे दिसा देवळाच्या मुखेल हॉलान पारंपारीक संगीताच्या आवाजान साजरी करतात। या उत्सवा खातीर देवाच्या गड्या मदले 3 जाणांची निवड करता। ह्या 3 गड्यांक 3 वेगळ्या वटेनी न्हिदोवन तांच्या तकल्यांची चूल करता आणि ताचे देवाचे अन्न मातयेच्या मडक्यान शिजयतात। ह्या वेळार जे जेवण शिजयतात तातूंत रगत लेगीत आसता म्हण गांवचे लोक सांगतात। मात ही प्रथा केन्ना गांवांत सुरू जाली ह्या विशीं आमकांय खबर ना म्हण गांवचे सरपंच सांगतात। एका आदिवासी संशोधकान सांगिल्ले प्रमाण गोंयांत सुमार 12 मुखेल मल्लिकार्जुन देवळां आसात। तातूंत गांवडोंगरी आशिल्ले देवूळ हे सगळ्यात आदले आशिल्ल्याचे ते सांगतात। श्री काणकोण ही एक पुण्यभूमी, देवभूमी आणि हांगाचो जो आमचे दैवत आसा श्री मल्लिकार्जुन हे फार जागृत देवस्थान आणि सगळ्या आख्ख्या गोंयांत हे एक मोठे फामाद देवस्थान। ह्या देवाची सासाय शक्ती जी पळय आसा ताची प्रचिती घेवपाक हांगा खूब भक्त येतात। आज षष्टीच्या दिसाक हांगा श्री मल्लिकार्जुनाच्या प्रांगणांत आमची शिगम्याची जात्रा जाता। आमच्या मल्लिकार्जुनाचो दैवताचो एक भाग अवतार पुरुष म्हणून आसा। ह्या अवतार पुरुषाची 6 तरंगां असतात। 3 मेळ, एक मेळाचे 2 तरंग अशी 3 मेळाची 6 तरंगां ही तरंगां असतात। त्या तरंगां बरोबर आमचे भगत असतात, म्हाळशे असतात आणि इतर लवाजमां असतात। आणि ही तरंगां 2 म्हयन्यां पयलीं सगळ्या काणकोण भागांत आणि कर्नाटकांत ज्या जाग्यार आमचे कुळावी रावतात त्या लोकां कडेन वचून ही तरंगां भोंवून थंय सगळ्याक संचार करून त्या लोकांक आशिर्वाद दिन आयिल्ले आसात। आणि कर्नाटका साकून येवन परत काणकोण भागांत आमच्यो ज्या जाग्यार मुख्य गरवय आसात त्या गरवयांनी वचून थंय अवतार करून, अवतार म्हणजे देवाचो अवसर करून सगळ्या लोकांक ते कौल प्रसाद दितात। आणि ह्या कार्यक्रमाची शिगम्याच्या कार्यक्रमाची आज सांगता जाता। आज षष्टी दिसा फाल्गुन षष्टी दिसाक ह्या मंदिराच्या प्रांगणांत हांगा आज मोठो उत्सव जातलो आणि त्या उत्सवाक आमी म्हणटात शिशारान्नी। शिशारान्नी हो एक गोंयांत खूब मोठो उमेदीचो आणि उत्सुकाचो उत्सव आसा। हांगा आयच्या शिशारान्नी दिसाक आमच्या 6 तरंगां हांगा हजर आसतलीं आणि हांगा अवतार जातलो। आणि ह्या अवतारा भितर मनशांक 3 मनशांक देवाच्या आमच्या गड्यां भितर 3 गड्यांक हांगा सकयल न्हिदयले वतले। तांच्या तकलेचेर जेवण चूर देवाचो चूर अन्न शिजयलें वतलें, सकयल उजो केलो वतलो आणि हो पळोवपा खातीर हांगा लोकांची भयंकर गर्दी आसा। आज किमान हांगा 15,000 लोक उपस्थित आसात। काणकोणचेच न्ही तर सगळ्या गोंयचे, कर्नाटकाचे आमचे भक्तगण हांगा आयिल्ले आसात। आणि हे भक्तगण हांगा येवन हो कार्यक्रम स्वताच्या दोळ्यांनी ह्याही देही ह्याही डोळा पळोवपाचो हो प्रयत्न करतले आणि देवाचे आशिर्वाद घेतले। ह्या कार्यक्रमाक आमचे देवालयाची समिती, आमच्या देवालयाचे जे वेगवेगळ्या स्तरावयले प्रतिनिधी आसात, कुटुंबाचे प्रतिनिधी, आमचे वांगडी, तशेंच आमचे वेळीप, आमचे ब्राह्मण आणि इतर सगळे सेवेकरी, तशेंच आमचे आनी मानेस्त आसात। त्या मानेस्त ह्या सगळ्यांचे सहकार्य हांगा लागता आणि तांचे सहकार्यान हो मोठ्यान मोठो उत्सव आमी हांगा मनयतात। आणि आमकां गोंया भितर हो येदो व्हडलो कार्यक्रम मनोवपाक संदी मेळटा हाचे आमकां अभिमान आसा। आणि ह्या बद्दल आमी देवाचे खूब आभारी आसात, कारण देवान आमचें भाग्य दिलां। देव बरें करूं। नीलकंठ बाबा नायक हां षष्टीचे उत्सव हां हां षष्टीक म्हळ्यार पंचमी साकून आता प्रतिपदा द्वितीया तृतीया साकून ह्या देवाची एक चाल जायत वता। शेवटचे दिवसाक ह्या आसा ती जात्रा। जात्रेन ताचे विसर्जन तरांचे तातूंत मदीं सगळी हाजे जेवाचे म्हण प्रकार चलतात। तशेंच तांचे म्हण तांची
दशी दिसाक 16 वरात जाता 16 वरांचे जाता नंतर अवतार जाता आनी कौल मेळटा कौलाचें विसर्जन आमचें ती पेन्नोट म्हणून सभा आसा आमकां सभागृह आसा तातूंत ताचें विसर्जन जाता म्हळ्यार त्या हातूंत वतकच सगळें हाचें मोकळें जाता तीन गड्या साडीन तांचे तीन लोक तीन शीं कडेन करून ताजेर भांड हें दवरतात आनी तातूंत नुस्तें पेटोवन घेवन तातूंत जेवण तयार करतात आनी ताजो तो हें पळय जें आसा तातूंत ते रक्ताचें हें तातूंत घालून तें मिक्स करून हें करतात म्हणून ताका शिशारान्नीचे हो भाग पळय येता तो शिशारान्नी शिराचेर तीन डोकी करून ताचें हें करतात आनी त्या मनशाच्या रक्ताचेर ते हें करतात नंतर तो स्वरूप आसता अन्न शिजयतात तातूंत ताजें मिक्स ताजें थँक्यू जेन्ना प्रांतवाची रचना आसली प्रांतावार जेन्ना अडवड प्रांताचे सुवासनाधिपती आनी जेव्हा अडवड सुवासनाधिपती महापती काणकोण त्या प्रांताच्या नंतर तो ब्रिटिशां वेळार तो भाग वेगळो जालो हो भाग वेगळो उरलो ह्या भागाचे अजुनूय आमी ती आठवण धरून आमचे हे देव अवतार पुरसाचे देव त्या प्रांता पर्यंत भेट दितात ती मैसुरांत जो धविकावळी म्हणून आसता तो भाग तो पर्यंत वता ताका 1 म्हयनो 2 म्हयने 1.5 म्हयनो 2.5 म्हयनो असो कालावधी लागतात तितले सगळ्याक भेट दिवन ते हांगा येतात आनी शेवटी हो शियारांनी आनी विसर्जन जाता थँक्यू सर आमचे कुलदैवत श्री मल्लिकार्जुन त्यांच्या शिशारान्नीचे उत्सव आणि ही परंपरा फाटले कितलीशीं वर्सां जाली चालू आसा आणि फक्त काणकोणची अशी न्ही हेर वाठाराचे गोंयचे लोक हांगा येतात कित्याक काय म्हणल्यार एक जागृत देवस्थान आनी जागृत देवस्थान असल्या कारणान खूब जाणांची मनोकामना ती पुरी जाता आनी एक ट्रेडिशन अशें की खूब कमी कडेन पळोवपाक मेळटा आनी एक कडक देवस्थान सो सगळे समस्त गोंयकारांक तशें काणकोणच्या लोकांक ह्या उत्सवाची उणवणीत परबी आनी मागता की सगळ्यांनी जाता तितके येवन ह्या वर्साचें पावूना येता त्या वर्सा ह्या सणाक सहभागी जावचे आनी मल्लिकार्जुनाचो आशिर्वाद